वास्को शारांतलो नामनेचो पंगड साई कृपा मंडळ वास्को शारांत गोयचे दायज आनी संस्कृती सांबाळपाक चक्रव्यूह नावाची कार्यावळ घडोवन हाडटा। 4 फेब्रुवारीक एसएजी ग्राउंडच्या मुखावयल्या तानिया हॉटेल वास्को द गामा हांगा ही कार्यावळ जातली। बेरेस्तारा चक्रव्यूह कार्यावळीचो ब्रोशर उजवाडाक हाडलो। चक्रव्यूह कार्यावळीत लोकनाच, नाटकुली, नाच रे नाच, रंगान रंग, मुस्तायकी, रील, चढ हुशार, लोकगीत, चल खेळुया आनी भुरगेपणा अशा सर्तीचो आस्पाव आसा। पळयात पुराय बातमी। सगळ्यांक सांगपाक खूब खुश भोगता की पहिल्याच फावटी साई कृपा मंडळ आता साई कृपा जाला ते आज एक बरो व्हडलो कल्चरल इव्हेंट वास्कोन घडोवन हाडटात आनी आमी सगळ्यांक उलो मारतात। एक वेगळो प्रकारचो कार्यक्रम आमी हांगा करपाक पळयता आनी आमी सदांच पळयल्ले आसा की असले कार्यक्रम खंय जर फोंड्या नाल्यार काणकोणा युवा महोत्सव जावं नाल्यार दायज नाल्यार परिक्रमा जावं अशें फोंड्या नाल्यार काणकोण पयसूच जातात। हांगा वास्को आमच्या मुरगांव तालुक्यान असो कार्यक्रम जायनाशिल्लो। सो आज साई कृपा मंडळ आनी आमचे भितर एक आमचोच ग्रूप सो एक हें जालें की आमी एक खंय तरी वास्कोकारा खातीर मुरगांवकारा खातीर एक कल्चरल इव्हेंट करया आनी गोंयचे खऱ्या अर्थान दायज आसा नाल्यार गोंयचो कल्चर आसा तो लोकां फुडें आमी प्रमोट करया म्हणून। आज खरोखरच गरज आसा की आमचे दायज आमकां सांबाळपा खातीर आनी त्या खातीर साई कृपान वेगळे वेगळे कार्यक्रम तांणी ऑर्गनायज केले। म्हणजे ह्या हातूंत लोकनाच आसतलो नाल्यार मुस्तायकी आसतली, नाच रे नाच आसतलो, भुरगेपणा म्हणून आसा, रील आसा नाल्यार रंगारंग असो कार्यक्रम आसा, अशें चड हुशार म्हणून एक तांणी कॉन्सेप्ट दवरला। सो अशे वेगळे वेगळे कॉन्सेप्ट घेवन ते आमचो गोंयचो कल्चर आमचे भितर स्प्रेड करप आनी आमच्या फुडल्या पिळये पर्यंत तो पावप हाज्या खातीर ते वावर करता। हांव सगळ्या गोंयकारा कडेन मागता जशें तुमी फोंड्या नाजाल्यार युवा महोत्सव जे फामाद हे कल्चरल इव्हेंट्स आसता तुम्ही वतात, तुम्ही बरे बरे नामना थंय मेळयतात, तशेंच वास्को भितर तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण तुमी येवचे, तुमची कला हांगा दाखोवची आनी साई कृपान जो पहिल्याच फावटी येदो मोठो कार्यक्रम ऑर्गनायज केला ताका तुमी सक्सेस करचो। मंडळ हो आमचो वास्कोचो एक कल्चरल ग्रूप। फाटली कितलेक वर्सां आमी वेगवेगळे कॉम्पिटिशनांनी भाग घेता आनी थंयसर बक्षिसां मेळयता। आमचो ग्रूप 10 वर्सां पयलीं फॉर्म जाल्लो, म्हणजे 12 वर्सां पयलीं फॉर्म केल्लो आमी आनी रजिस्ट्रेशन जावन ताका 10 वर्सां पुराय जाता। सो ह्याच निमतान आमी वास्कोन पयलेच फावट एक गोवन कल्चर बेस्ड म्हणजे कल्चरल इव्हेंट ऑर्गनायज करपाचें डिसायड केलां, जाचें नांव जावन आसा चक्रव्यूह। आनी ह्या इव्हेंटाचो कार्याध्यक्ष म्हणजे आमचो मेन इव्हेंट जो आसा तो सपोर्टेड बाय आसतलो आमचे वास्कोचे लाडके आमदार श्री कृष्णदाजी साळकर, हे आमच्या कार्यक्रमाचे कार्याध्यक्ष जावन आसा। हो प्रोग्रामा बद्दल सांगप म्हटल्यार सगळे जाणा आसतले की वेगवेगळे तालुक्यांनी गोवन कल्चर फुडें व्हरपाक, आमची गोंयची संस्कृती, गोंयचे दायज फुडें व्हरपाक वेगवेगळे ऑर्गनायज करतात इव्हेंट, लायक युवा महोत्सव, दायज आसा, परिक्रमा आसा, खूबशे इव्हेंट जाता पुराय गोंयाभर। वास्को आजून मेरेन असो एकूय इव्हेंट केन्ना जावना। खूब वर्सां पयलीं युवा महोत्सव एकदां चिकालीम जाल्लो, सो तेन्ना ते 10 वर्सां पयलीं जाल्लो, ते एक स्टार्ट अशें जाल्लेलें। तेन्नासूनच आमकांय हें येयल्लें की आमी सुद्दां अशे इव्हेंट्स करपाचे आनी फुडें सरपाचे अशें म्हणून। सो on the occasion of our 10th anniversary we are doing this event। सगळ्यांक मागता की तेंच्यांनी भाग घेवपाचे। आमच्या पुराय गोंयान भुरग्यांचो तरणाट्यांचे वेगवेगळे ग्रूप आसा, पेडण्या ते काणकोण मेरेन, फोंड्यासून सांग्या मेरेन सगळे भुरगे खूब एक्टिवली पार्टिसिपेट करतात। सो जशे बाकीच्या इव्हेंट्सांनी पार्टिसिपेट करतात तशें सगळ्यां कडेन मागता की तेंच्यांनी ह्या इव्हेंटान पार्टिसिपेट जावचो, आपलो सहभाग दाखोवचो आनी इव्हेंट सक्सेसफूल करपाक आमकां मदत। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।